हो क्लब आमच्या गांवांत नाका आनी असलो खंयचोय क्लब येयलो आमकां नाका. हॉटेलो क्लब ह्यो आमकां 2 म्हयने डिस्टर्ब करतालो. आमी ताका बरे भशेन 2 फावटी सांगलें, 3 फावटी सांगलें, मागीर पंचायतीन आमी कळयलें आनी आतां कितें तरी तें सरकारी कारवाय जावन तें बंद पडलां. आनी असलो क्लब आमकां नाका. बाकीचो कितें धंदो चलयता सगळ्यांक चलोवनी, सगळ्यांचें पोट आसा, नो प्रॉब्लम. पूण क्लब आमकां नाका आनी त्या फुडें ह्या फुडें कितें आनी असली म्युजीक कितें घातल्यार बंद करची आनी आमच्या लोकांक सगळे तितले वांटोवचें म्हणून मागता. आनी चड करून आमी सगळे फिशरमॅन ह्या वाड्याक वयले. आमी न्हिदता केन्ना आनी उठता सकाळीं सुको. सो आनी इस्कॉलाची भुरगीं प्लस तो म्युजीक चालू करता इकरांक आनी सकाळीं 8-9 वरां चालू कंटिन्यू दिता. ही सामकी आमकां डेंजरस, कित्याक लोकांक सामकी जेमना आनी जनेलां आमचे हालतात आनी सामकी वायब्रेशन इतलें आसा ताका पर्सनली हांवें वचून आपोवन हाडून ताका उलयलें आमी तेजे कडेन. तरी तो म्हणटा ओके करता करता बंद. आमी गेल्या परतून तेंच चालू. फोन केल्यार फोन मागीर फोन घेयना, बंद करून दिता मागीर फोन. हें खूब आतां 2 म्हयने चालू जाता सद्या. हें बंद जालां म्हणून देव बरें करून सरकाराक आनी हें फुडें चालून करून दिवचें न्हू हें असलें. ओके. आमी काल बंद केलां तें हॉटेल. तेजें म्युजीक सदांच आमकां रातची 2 म्हयने जाले वाजता. भुरगीं आमची इस्कॉलाक वयता सकाळीं उठे आमकां उठोंक हें करतात तीं आनी आमची जोंजालां पासून हालतात. कितल्या लोकांक आमकां त्रास जाता. आमी तरी ताका 2 फावटी आमचे भाव विचारूंक गेले ताका 2 फावटी. तेणें बंद स्लो करता म्हणून मागीर आमी आयकना म्हणून पंचायतीन आमी गेलीं. तांकां सांगलें तें आतां हें केलां, बंद केलां म्हणून हांव एका सीएमाक देव बरें हेका सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा इतलें. आनी कितें बरें केलें आमचें तेणें कितें केलां तें. कित्याक तसो म्हणून तेणें आपल्या आमचें इतलें म्हणण्या ही म्युजीक आमकां नाका. कित्याक आमची घरां बिरां सगळीं हालतात. हे म्युजिकेक लागून ही म्युजीक हांगा वाजता म्हटल्यार ही ट्युरिस्ट दर्यार नाचतात. इतली म्युजीक तेची व्हडल्यान. फाल्यां आमची भुरगीं इस्कॉलाक वयतात तीं उठना. आमकां वडयेर वचोंक जाय, आमकां उठोंक जायना. आमची आडको हॉटेलाचेर ना, आमची आडको खाली म्युजीक. आमकां म्युजीक नाका. ओके. आमी तेंच्या मॅनेजराक वचून आपोवन हाडलो आनी आमच्या भावान 4 सकाळीं ताका म्हणलें तूं घरा आयक म्हटलें म्युजीक म्हणलें खंय वाजता ती. सो ताणें ताका कॉल केलो भितर, तेजो वयर कोण आसलो तो म्हणटा हां करया बंद म्हणून लागलो. आनी तेणें अशें तसं म्हटलेलें ही म्युजीक कोणें बंद करून जावचें ना म्हणून. हांव सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा की आयज ती म्युजीक बंद केल्या आमच्या हॉटेला वयर कांय प्रॉब्लम ना, लोकांक डिस्टर्ब जावंक उपकारना आनी हें चल्लें जाल्यार हें बंद जाल्लें बरें. आमी सांगूंक गेल्ले आनी आमकां तेणें परतून धाडलेलें ही म्युजीक तुमकां बंद करूंक जावची ना म्हणून. ओके. पूण खंय तरी फायनली बंद जालें. आतां तुमची डिमांड कितें आसा फुडें जर हेच्या फुडें जर आमचें डिमांड इतलें आमकां ती म्युजीक नाका. हॉटेल चलोवन ताका म्युजीक आमकां नाका. आमकां म्युजीक नाका. ओके. कित्याक आमकां पळय कितले त्रास जातात ते. खूब त्रास जातात आमकां. भुरग्यांकूय त्रास, आमकांय त्रास. मनशांची कावजां हालतात हेचे आनी आमचे हालता कांयच बावडे. लोक खूब डायबिटीजचो आहा, एटॅकाचो आहा, तांकां हें सामकें वायट. टायमींग मरे पळय रातची करता म्हणून चालू कितल्यांक तो 7:00, 8:00, 7:30 पासून 9 जायसर दिसाची 9 वाजयता जायसर केद्यान तेन्ना पासून आवाज लो बी कांय ना. आमी 3 वडयेर वयता. आमकां तेजे बिझनेसाचें कांय ना. तेजो आपलो तेजो हें करून म्हणल्यार आमचें कांय ना. इतलेंच तेणें आमकां म्युजीक नाका आमकां ती. म्युजीक नाका इतलें. ओके. ओके.